बस दिया आमकां आयदनां जावपाची कशें आहा? तुमकां आयदनां जावपाची कशें आहा? Do you want to become a vessel? Pastor is asking. कसलें आयदन जावपाचें कशें आहा? What type of a vessel are we talking about? जायते भासाचीं आयदनां आसात. We've got different types of vessels. हालेलुया. तर आयज बायबल आमकां आयदनांची खबर सांगता. Today, the Word of God, we will talk about vessel. तर कसलीं आयदनां आमी जावंक शकता? What type of a vessel can we be? हालेलुया. जेन्ना आमी आयदन म्हणटा, when we say vessel, आनी अशें जावन आसा आनी अशें सांगता तें सटी जावन आसा, खाली आयदन ही चड वाजता. and there is a saying that empty vessel make the loudest noise. आनी जी भरलेलीं आसा ती उणें वाजता. And those vessels that are full make less noise. वाजता म्हणजे कितें चड उलयता. Making noise meaning talking too much. नको कांय. नको कांय. And they don't know nothing. पूण बेश्टेच बाबा. हालेलुया. But they speak and talk too much. तर आयज आमी पळोवया आमी कसलें आयदन जावन आसा तें. And today let us all see what type of a vessel we are. हालेलुया. Hallelujah. आमी बऱ्यांतलें बरें आयदन जावंक शकता वा ना? If let's see if we can become the best of the best vessel today. 2 Timothy 2:22-23. 2 Timothy 2:22-23. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Yeah. 21, 20, 21, 23. 2 Timothy 2 Timothy 2. 21. Okay. 2, 2:21. 20 first. 20 to 23. But in a great house there are not only vessels of gold and silver, but also of wood and clay, some for honor and some for dishonor. Therefore, if anyone cleanses himself from the letter, he will be a vessel for honor, sanctified and useful for the master, prepared for every good work. Hallelujah. It's okay. Hallelujah. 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 Thank you. कितें म्हणटा एका व्हडल्या घरान कोणाची खबर सांगता? व्हडल्या घराची खबर सांगता. व्हडलें घर आसा काय आमच्या समेन? Do we have a great big house with us? जायते फावटी आमी म्हणटा म्हज्या काळीज व्हडलें. A lot of time we say our heart is big, आमी तोंडान उलयता मोगाच्यान. but we only speak. पूण देवाचें उतर कितें सांगता? एका व्हडल्या घरान भांगाराची आनी रुपयाची आनी लाकडाची आनी मातयेची आयदनां आसात म्हणून. But the word of God says in a great house there is a vessel of gold, silver, not only gold and silver but also wood and clay. तर फुडें कितें म्हणटा? तांतल्या थोड्याक म्हणटा मानाचो उपेग आसा आनी थोड्याक अल्प उणें उपेग जाता. And out of this vessel some honor and some dishonor. थोड्यांक जायतो मान आसा. Some of the vessel have a lot of honor थोड्याक मानूच ना. and some of the vessel have no honor. कित्याक मान आसूंक ना? And why is there no honor for these vessels? ती कोणाची चूक जावन आसा? And whose mistake is it? तर आमकां आमी दिल्या शिवाय कोणूच आमकां उजार करचो ना. वय बोलू. The vessel, if we do not put it in use in proper way, we will not become an honorable vessel. आतां पळोवया मोगाच्यान भांगाराचें आयदन कितें म्हणटा. And let us see what the gold vessel talks about. भांगाराचें आयदन कितें म्हणटा? म्हाका आनी कोणाची गरज ना, हांव परजळटा. The gold vessel says, I do not need anyone. I'm beautiful. हांव दुसऱ्याक परजळ दिता. I give light to others. हांव दुसऱ्याक चमकायता. I bring beauty towards others. आनी एक्सक्यूज मी, डोंट टॉक चिल्ड्रन प्लीज. सायलन्स. हालेलुया. आनी रुपयाचें आयदनां कितें म्हणटा? And the silver vessel talks about. रुपयाचें आयदन म्हणटा म्हाका एक चोप मेवला तो चोप घेवनूच हांव चमचमतलें.
And the silver vessel says, I have my own shine. I will shine in my own vessel. हालेलुया. Hallelujah. तर ही ग्लोरी, ही शायनिंग कसली जायत मोगाच्यान? What is this shining glory about? ही फकत आपल्याकूच वयर काडटा तसली. This glory only lifts itself. आपल्याकूच व्हडपण घेता तसली. हालेलुया. Only brings proudness to itself. आणि जी लाकडाची आणि मातयेची आयदनां आसा ती कांयच म्हणना. And those vessels which are of clay and wood, they say वो nothing. तांच्या मुखार तांकां तो कोरसोड ना. हालेलुया. In front of the gold and silver, this wooden clay have no light of theirs. मोगाच्या न्हू जेन्ना माती आमी म्हणटा आमी कसली आयदनां? When we say wood and clay, what type of vessel are we? आणि जेन्ना लाकूड म्हणटा लाकडाची कसली आयदनां? हालेलुया. And when we say of wood vessel, what are those type of vessel? तर लाकडाच्या आणि मातयेच्या आयदनांचो मान सदांच उणे. The wood and the clay, those vessels have less honor. पूण त्या घराचो धोनी ताका चडान आनी चड उजार करता. वय न्हू. But the owner of the house uses this type of vessel more. हालेलुया. Hallelujah. कितल्या जाणांक डावट आसा ह्या वयर? जे मातयेची आणि लाकडाची आयदनां ओनर चड यूज करता. Have you experienced that the owner, even do we use gold vessels more? Do we use clay and wood vessels more? हालेलुया. ओके मागीर क्लियर करूया. कित्याक ती सिंपल आणि कोणूय ताका चडसो यूज करता. Because those are very simple vessels and everyone likes to use those vessels. आणि खरें म्हणत जाल्यार आमकां रुचल्या कसली? And to tell you frankly, what are we made of? आमकां देवान रुचल्या म्हणजे मातयेची. We are made of mud, clay. आणि ही आयदनां कोण जावन आसा? And what are these vessels? Who Yeah. are these vessels? ही आयदनां आमी जावन आसा. वय न्हू. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. The clay vessels are we ourselves. आणि फुडें कितें म्हणटा? जो कोण ह्या गुणांतलो आपूण मेकळो रावप तो मानाचे आणि पवित्रपणाचे दुनियाक उगारता तसले आणि सगळ्या बऱ्या कामाक पुर्ते आयदन जातले. हालेलुया. And it says that anyone cleanses himself from the letter, he will be a vessel for honor, sanctified and useful for the master. आता ह्या जाग्यार कितें म्हणटा? गुण आणि अवगुण येयले. हालेलुया. At this place we have गुण आणि अवगुण. गुण म्हणजे बरे बरे करणे good and we have bad vessels. आणि ते अवगुण कोणा समे आसा मोगाच्यान? And who are these people who have less honor? म्हणटा ह्या अवगुणांतलो जो पयस रावता तो, मेकळो रावता तो, ह्या वायटांतलो जो पयस सेपरेट रावता तो. हालेलुया. Those who keep themselves away from the bad, they are the good vessels. आणि पवित्रपणान दुनियाक आपल्याक यूज करूंक दिता तो. And these vessels, they allow us to use in the holiness of the Lord. आणि सगळ्या बऱ्या कामाक म्हणटा ते उपकारता. हालेलुया. And these vessels allow us to be used in all the good things. आता कोणाक मोगाच्यान आपले जे वायट गुण आसा ते सोडपाची गरज आसा? Who needs to let go all the bad qualities within themselves? मोगाच्यान आयची मेसेज आमी आयकोवची आणि बरी म्हणले म्हूण जावचें आमच्या जिविताक खंय लागता ती आमी दिवपाची गरज आसा. Let us listen with our whole heart and mind today's word and let us look on ourselves. तुमकां कोणाक नाका देवान तुमकां उजार केल्ली? Do you want God to use you? जाल्यार आमी कशी जावपाक जाय? So let us think how we need to keep ourselves, our vessel. आमच्या सगळेच बरे गुण आसा काय? Do we all have good qualities within us? खंय ना जाल्यार खंय आमच्या सगळे चुकीचो गुण आसा वय ना? We all fall. Everyone falls. तर आमी ह्या वायट गुण सोडपाची गरज आसा मोगाच्यान. Let us all decide, after listening to today's word, to leave this wrong quality within us. आणि कोणाक एक बरें आयदन जावंक जाय जाल्यार ताणें खालती जावपाची गरज आसा. हालेलुया. And if anyone wants God for them to be used, let us leave this. Let us
खालती जावपाची Let गरज us be आसा. humble. Let us humble ourselves. आणि आपल्याकूच देवाक दिवपाची गरज, आपल्याकूच दुनियाक दिवपाची गरज आसा. हालेलुया. And let us submit ourselves at the hands of the Lord. ह्या जाग्यार कोण धनी जावन आसा मोगाच्यान? Who is the Lord of this place? ह्या जाग्यार दुनियाचो धनी जावन आसा देव जेजू. हालेलुया. And the only owner of this place, the ruler at this place is the Lord of the Lords, our Lord Jesus Christ. पयले मोगाच्यान आमी जाणा जावंक जाय, आमी दिवंक शिकूंक जाय. First of all, we need to learn to give. जायते फावटी आमकां दिवंक नाका. We don't want to give many times. फकत आमकां जेवण दिल्लें जाय, दुसऱ्या मेवल्लें जाय. हालेलुया. We only want to take from the Lord. जेन्ना आमी दिता तेन्नाच आमी घेवंक पावतले. वयर न्हू. But only when we give, we can take. हालेलुया. तर आमी दिवपाक चिंतुया, आमी दिवपाचें आयदनां जावुया. हालेलुया. So let us today be a vessel to give. तेन्ना देव आमकां बरे भाशेन उजार करतलो. प्रेज द लॉर्ड. Only then God will be able to use us for His glory. आतां खंयचें आयदन देवाची खुशी करूंक सोदता तें आमी पळोवया. Let us now see what type of a vessel do the honor for the Lord. हालेलुया. Hallelujah. आतां सगळेंच हांव वाचूंक वचोन आनी टायम लिमिटाक लागून, पूण हांव दिता वर्ड दिता मॅथ्यू चॅप्टर 7 21 to 23. तेन्ना हालेलुया. देवाचें उतर कितें सांगता मोगाच्यान? देवाचें उतर कितें सांगता? हालेलुया. Hallelujah. Not everyone who says to me, Lord, Lord, shall enter the kingdom of heaven, but he who does the will of my Father in heaven. कितें म्हणटा? म्हाका सोमिया सोमिया म्हणून कोण स्वर्गा राज्यांत भितर सरचो ना. People will not say, Lord, Lord, and can enter heaven, the Lord says. हालेलुया. मोगाच्यान आमकां सोमिया सोमिया म्हणपाची एक सारकी संवय जावन गेल्ली आसा. We do just lip service and we say, Lord, Lord. पूण देवाचें उतर ह्या जाग्यार कितें सांगता? आमी सोमिया सोमिया देवा देवा म्हणून देवाच्या राज्यान आमी भितर सरची ना. प्रेज द लॉर्ड. But the word of God here says, if you just say, Lord, Lord, you will not enter heavens. कित्याक आमी भितर सरचे ना मोगाच्यान? Why will we not enter the heavens? कसल्या कारणां लागून आमी भितर सरचे ना? And what is the reason that we will not enter the heavens? आमी मागणें करता, देवाक वखणटा, देवाचें उतर करता, तरी आमी म्हणटा भितर सरची ना. कसल्या कारणां? And we pray and we praise and we say, Lord, and we do all the things. पूण हिंगा देवाचें उतर कितें म्हणटा? जो कोण म्हज्या बापाची खुशी करिना तो स्वर्गा राज्यांत भितर सरचो ना. हालेलुया. But Lord Jesus says, if you don't do the will of my Father, you will not enter the heaven. तर आयज कितल्या जाणांक खुशी आहा देवा बापाची खुशी करूंक? हात वयर काडून पळोवया. Let's lift our hands in agreement. Let us ask ourselves. पळय हांव सगळ्यांनी हात वयर काडले. कितले तुजो हात वयर येना? हालेलुया. सगळ्यांक खुशी आहा देवाची खुशी करूंक. पळय न्हू. The will of the Lord is beautiful. पळय हां, देव पळयता. तोंडान न्हू, मनांतल्यान येवंक जाय. It should not just come through the mouth, it should come from our heart and from our mind. हालेलुया. Hallelujah. आनी मागीर फुडें कितें म्हणटा 22 तो दीस येतो साबार जाण म्हाका म्हणटले सोमिया सोमिया तुजो संदेश आमी परगटलो न्हय. Many will say to me in that day, Lord, Lord, have we not prophesied in the name? हालेलुया. तो दीस येतोच म्हणटा. तो दीस. We are talking about, the Lord says that day. तो दीस खंयचो मोगाच्यान? What is that day we are talking about? कोणूय सांगशी म्हाका तो दीस खंयचो तो? कोणूय सांगशी. हालेलुया. Some कोणाक हुशार सांगपाक? pastor is asking, do you know that day? What is that day in the scripture that Jesus is talking about? आमी क्रिस्तांव म्हणटा, कसली क्रिस्तांव आमी देखून येता मोगाच्यान. हालेलुया. हांव तुमकां लॉस करूंक सोदिना. जोड्डेचो दीस, जजमेंटाचो दीस. हालेलुया. Hallelujah. आमी जाणां जावंक जाय आमकां जजमेंट आहा म्हूण. हालेलुया. So this day that we are talking about here is the day of the judgment. म्हणटा आमी सोमिया सोमिया तुजो संदेश आमी परगटलो न्हय. And we say, and it will be said, Lord, Lord, have we not prophesied in your name? तुज्या नांवान आमी देंवचार काडल्या न्हय.
तुझ्या नावान आम्ही देवसार काढलाय न्हय. And we will say, Lord, in your name we have also cast out demons. तुझ्या नावान आम्ही जायते बरेपणा करून दाखवली न्हय. And in your name we have done wonders, Lord. हालेलुया. Hallelujah. सगळें केलें कोणाच्या नावान मोगाच्या नांवान. We did everything. In whose name did we do that? कोणाच्या नावान केलें. जेजू म्हणटा तुवें केलां तितलें म्हज्या नांवान केलां, तुवें कांयच करूंक ना. हालेलुया. Jesus says, you have done everything in my name, nothing of your own accord. तुका सांगली म्हजी खुशी कर म्हणून. Jesus said to do his will. तुका सांगलें म्हजे पुताक पाळ म्हणून. And Jesus said, listen to my word. पूण तूं सोम्यास करून रावताय. But you always say, Lord, Lord, Lord. आनी कित्याक म्हणटाय जें केलां तितलें हांवें तुज्या नांवान केलां तूंच सांगताय. And all that we did in the name of Jesus. तर तुवें केलांय कित्याक म्हज्या पासत. हालेलुया. So what have you done for me, my children? तर मोगाच्यान आमकां जाय आमी सुमया म्हणचे पयलीं जेजूची आज्ञा पाळपाची. प्रेज द लॉर्ड. But the Lord says, before you call out to me, Lord, Lord, do my will. ही पळय आसात मोगाच्यान खाली आयकना. These are the vessels that are empty. ती बाबा मागता सुमया म्हणून. And they are making noise by saying, Lord, Lord, Lord. ती बाबा मागता देवा म्हणून. And they say, Lord, my God, my God. आयज आमी बाबा मागता वयव न्हू. Let's all think about ourselves when we pray and when we are there. Do we call upon the Lord? आयज देवाचें उतर आमी मानून घेतलां. And do we accept His word? देवाचें उतर आमी पाळलां. Do we follow His word? Do we say, Lord, yes, I will do? देवाच्या उतराक म्हज्या काळजाक हांवें जागो दिला. Did we give this word a place in our heart? हे सगळे क्वेश्चन मोगाच्यान रायज अप जाता जेन्ना आमी ह्या पळयता तेन्ना. This question rises up as we see this scripture. हालेलुया. Hallelujah. आनी कितें म्हणटा तेन्ना हांव तांच्या तोंडार मारतलो, खोटेपण करतले न्हू, म्हजे सोशिले कुडचुडून वचा. And then I will declare them, I never knew you. I never knew you. Depart from me, you who practice lawlessness. म्हजे सोशिले कुडचुडून वचा कित्याक हांवें तुमकां केन्नाच वळखूंक ना. God will say, I do not know you. I have never knew you. कितें म्हणटा. What does the Lord say? सुट्टेच्या दिसाक आमकां रिजेक्ट करचे पयलीं आतांच आमी रिजेक्ट केले बरें वयव न्हू. When we stand on the judgment day, there is nothing doing. We will be judged at the face of the Lord. So now is the time for us to decide and change. रिपेंट जावपाचो टायम मोगाच्यान. Let us repent ourselves. हो टायम जावन सामको तयार प्रिपेर जावपाचो टायम मोगाच्यान. Now is the time to prepare, listen to the word and change ourselves. फाल्यां जर आमचो जोडचेच्या दिसा वस्तू आमच्या राखांत येयी. Because we don't know when the day is coming. If it is tomorrow, तर आमी कोणाक सांगूंक भोंवतले. there is no turning back. Who will कोणाक आमी tell? सांगूंक भोंवतले. We cannot tell anybody. कोणाक आमी सोदूंक भोंवतले. Who will we look for? आमी संवसारांत आसत तरी एक्सक्यूज दिता मोगाच्यान. When we are in this world, we give lots of excuses. देव आमकां बेजारूंक ना. The Lord is not upset on us. पूण देव आमच्या एक्सक्यूजांक बेजारलो आसा. हालेलुया. But we have thousands of excuses for the Lord and He is just कारण नासतना आमची एक्सक्यूजां तयार आमी करता. प्रेज द लॉर्ड. We have lots of excuses, we have lots of reasons to give. तेन्ना तोंडार मातचे पयलें आतां देवाचें उतर आमी तोंडार आनी कानार घेतल्यार बरें न्हू. Instead of waiting on the judgment day, let us change ourselves now, at this moment. म्हणटा तांच्या तोंडार मारतलो, खोटेपण करतले पूण म्हज्या सोडशे कुडचुडून वचा. He will then declare, I never knew you. You have done all lawlessness. म्हणटा हांवें तुमकां केन्नाच वळखूंक ना. हालेलुया. I never knew you, you children. तुमी केन्ना देवाक वळखल्यार? Do you know your Lord? कोणी वळखला देवाक तुमचो मुरलो? वय न्हू, वळखला ना. वळखला म्हणटा तेजे उतर आमी मानून घेवपाची गरज आसा ना. तुवें घेतलाय. जायती जाणां आसा वाटेर आसा. येतली तीवूय येतली. हालेलुया. पूण येवंक जाय. हालेलुया. म्हणजे सांगनासतना ताका पळोवतलें कशें. हालेलुया. The Lord, here the question is, have we listened to the word of God and are we following the word of God? हालेलुया. आनी फुडें कितें म्हणटा?
व्हडली जाणवायन विचारता जेजू. व्हडल्या जाणवायन जेजू विचारता म्हाका हालेलुया. व्हडल्या जाणवायन जेजू स्वामी विचार करता. And with lot of wisdom, they question the Lord. म्हणल्यार हे जाणार They think they are full of wisdom. हेच काय हे व्हडले बरोवपी. They know the word inside and out. They are full of the knowledge of the हे Lord. सिनागोगान पवित्र सभेत सदांच आपले मागणे करपी. They always stand in front of the synagogue and pray. हे कोण जावन आसा मोगाच्यान? And who are these people? हे आपल्या गोडील म्हणटा पवित्र सभेच्या यादवीक पाद्री म्हणटा ते जावन आसा. And these people here, the people who question are called the priest and high priest. जो सोतेचो दुनियाचो धनी सगळे सोत्रेचो वत्रटी आसलो ताका विचारता खंयच्या सोतेन तूं हें कोत्ताय फुडें पळोवया. And they question our Lord Jesus, with which authority are you questioning us? आनी एका दिसा तो देव मंदिरांत शिकोवणी दिता तेन्ना And one day as he was preaching the word of God in the temple, जेन्ना तो बरी खबर परगट करता when he was preaching the word of God, आनी याज्ञिकाचो मुखेली धर्मशास्त्री जाणटे एकठांय जावन येता. and the high priest, they are all gathered over there. कोण जावन आसा मोगाच्यान? कोण जावन आसा? हू इज दे? Who is there at this place? ते वडील मुखेली. They are the high priest. खंयचे वडील? पवित्र सभेचे वडील. They are the high priest, the elders of the church. धर्माचे वडील. They are the leaders of the religion. आणि ते जावन आसा याज्ञिक पाद्री. हालेलुया. And they are known as priests. ते कितें म्हणटा? ताचे एकठांय जावन जेजू सभेत येता. And these priests who have full knowledge, they come in front of Jesus. आणि ताचे लागीं अशें उलयले आमकां एक सांग. And they told Jesus, tell me one thing. ते म्हणटा आमकां एकूच सांग. Tell us just one thing. आमकां एकूच तुज्या तोंडांतल्यान आयकुपाची गरज आसा. हालेलुया. And we want to hear it from your mouth. आमकां जाय कितें आमकां सच सांगलें. And we want you to tell the truth. म्हणटा खंयच्या सोदेन हें तूं सगळें करताय? And to which authority do you do all this? कोणे तुका ऑथॉरिटी दिला? कोणे तुका सत्ता दिला हें करूंक? हालेलुया. And they questioned Jesus, who has given you the authority to speak like this? हालेलुया. Hallelujah. कितें विचारता? खंयच्या सोदेन तूं करताय? Yes. Whose authority are you doing this? कोणे तुका हेचेर ऑथॉरिटी दिला? Who has given you the authority? हालेलुया. हांव ताई खाली आयला. And these are the empty vessels. हालेलुया. फुडें पळोवया. तो जेमता खाली आयदनां चड वाजता चड वाजली. प्रेज द लॉर्ड. आनी उपरांत जेजून तांकां प्रतिपाळ केलो. तांकां म्हटलें हांवूय तुमचे कडेन एकूच विचारता तें तुमी म्हाका सांगशात. And the Lord says, I will only ask you one thing. Can you tell me that? जेजू म्हणटा हांवूय तुजे कडेन एकूच विचारता. Jesus says, I will also ask you one question. हांवूय तुजे लागीं एकूच विचारूंक सोदता. Just one question I will ask you. ताचो तूं म्हाका जबाब दिवंक शकताय? And can you answer that question? हालेलुया. आयज म्हाका आनी तुका विचारता मोगाच्यान. God is asking us today. आयज म्हाका आनी तुका जेजू विचारता He is मोगाच्यान. asking you and me today that question. जेजू म्हाका आनी तुका एकूच आपल्या एक क्वेश्चन विचारता मोगाच्यान. Jesus is asking that one question to you. कितल्या जाणां खुशी आसा जेजूक आन्सर करपाक? हात वयर काडा. आतां प्रॅक्टीस करया. हात वयर काडा. हात वयर काडा. Who is ready to answer Jesus today? सगळीं तयार आहा जेजूक आन्सर करपाक न्हू? हालेलुया. Let's practice on the day of judgment. What are we going to tell आतांच the आमी Lord? प्रॅक्टीस केल्यार बरी न्हू? Yes. आतांच आमी प्रॅक्टीस करुया. Let us examine ourselves. Are we ready to question Jesus? हालेलुया. आनी फुडें जेजून कितें म्हटलें? Let's see what Jesus says. जुवांवाचे आसना स्वर्गांतल्यान वो मनशां जावन आयले. हालेलुया. Let's see ahead. John the baptism did it come from heaven or on earth? म्हणजे जेन्ना जॉन द बॅप्टिस्ट वॉटर बॅप्टिझम दितालो तें स्वर्गांतल्यान येयले काय मनशांत येयले? So the question is, when John the Baptist was giving baptism to people, was it coming from heaven or was it coming from earth? खंयच्या सोदेन तूं करताय काय मी विचारतले न्हू? जेजू तांकां एक बरो प्रश्न विचारता. So
So they were asking the Lord, in whose authority were you doing this, Jesus? आता कितल्या जाणांनी म्हणला सरकारतान पण हातवर काढला आणि पटी प्रेस द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया बाय तुका खबर आसा सरकारतान येला ना ओके हात दवर सगळा खबर आसा हातवर काढा ओके हालेलुया तुका खबर आसा सरकारतान येला म्हणून Do we know in whose authority was John the Baptist doing आयची the baptism? मेसेज तुमची आमचे भितरले थोडे उक्ते करपाची Today's message is to ponder upon our inner self. हालेलुया आम्ही जायते पावटी खाली आयचे म्हणून जाऊन वाचले मोगाच्यान We just want to, we have become empty vessel most of the time. आणि उपरांत ते कितें करता पूण ते आपलेच भितर तोरपूंक लागले आमी स्वर्गांतल्यान म्हणून जाल्यार ते आमकां म्हणटले तशें जाल्यार कित्याक तुमी तेंचाचें सोत मानलेला So they started reflecting upon themselves. If it is from heaven, why did we believe him? हालेलुया जरी तर तुमी ते जाणात ते स्वर्गांतल्यान येयला म्हणून These people, the high priest knew that John the Baptist was giving baptism through the authority of heaven. दोंगी धर्मशास्त्री आनी दोंगी यात्नीक पाद्री जावन आसा These people have become, just for name's sake, they are, थोंडेपण कांयच नको जाणा जायते लिपयता these are fake high priests. हालेलुया हालेलुया आनी तेन्ना कितें जाता ते विचार करता जरी तर तें देवाक काम जाल्यार कित्याक तुमी मानूंक ना So then Jesus started asking, so if it is from heaven, why didn't you not believe John the Baptist? आज कितलीं जाणां मानता वॉटर बॅप्टिझम इज सारकें ट्रू म्हणून Today let us ask ourselves and question this कितलीं जाणां सत मानता वॉटर बॅप्टिझम स्वर्गांतल्यान दिलो कायदो म्हणून Do everyone believe water baptism is from heaven? आयज तर तुमी इग्नोर करीत फाल्यां तुमी इग्नोर करतली कितल्या जाणां सत वळखून इग्नोर करता Let us not ignore the truth. देवाचें उतर सांगता हो स्वर्गांतल्यान देवान दिलो कमांड जावन आसा हालेलुया The word of हे the Lord मनशांतल्यान says, न्हय स्वर्गांतल्यान हालेलुया the word of the Lord says it is not from human, it is from the Lord. थँक यू जीसस Thank you, Jesus. हालेलुया आनी मनशांतल्यान म्हणत जाल्यार And if we say it is from men, the हालेलुया baptism, कितल्या जाणांक भिरांत आहा मोगाच्यान कितल्या जाणांक भिरांत हातवेर काडा आयकून कळ्यार राव how many, कितल्या जाणांक भिरांत आहा आपल्या जिवाची who do you get? How many of you fear your life? How many of you have fear within you? आनी मनशांतल्यान म्हणलें जाल्यार ते म्हणटात की परस आमकां फातरायतली हालेलुया And if the baptism is, Yes, give clap to God. and if the baptism, if they are thinking now, if we say it is from people, then people, आयज आमी कसली भिरांत घेवन चलता मोगाच्यान ह्या संवसारान कसली what fear we take it yes, कसली भिरांत घेवन भोंवता ह्या संवसारान हालेलुया what type of fear do we walk with? जेजून सांगला हर एक दिसा 365 डेज सांगला fear not भिये नाका Jesus says, do not fear. Do not fear. पूण तांकां लोक फातरायत म्हूण भिरांत आनी आमकां धर्म आमचेर उपट जातलो म्हूण भिरांत प्रेज द लॉर्ड हालेलुया At that time, they were getting scared that people would stone them, and now we get scared of हालेलुया the religion will stone us. तर ह्या फातरांक आमी भियोन मोगाच्यान आज फाटी रावता So we get scared of the different denomination of the church. And we फाटी stay रावता behind. कितलो तेंप आमी रावतले How long will we stay behind? एका दिसाक आमकां जोडटी जावंकूच आसा ती चुकचीच ना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया One day there will be a judgment. And it कित्याक will not be missed. कित्याक सगळो लोक तेन्ना जॉन एक प्रवादी बाकणार म्हणून मानताले प्रेज द लॉर्ड हालेलुया Everybody, all the people during that time were believing John the Baptist was a prophet. आता आमी म्हणटा न्हू हिपोक्रीट म्हणटा तुमी आयकलां केन्नाय हिपोक्रीट आता हिपोक्रीट पण आमच्या पळय कशें घेवन येतात प्रेज द लॉर्ड Who are the hypocrites among us? आनी तेन्ना जेजून तांकां सांगलें तर त्या खंयच्या सतेन तेन्ना जेजून ते सांगलें खंयच्या सतेन हांवें प्रेज द लॉर्ड सॉरी त्या पासत खंयचें आयलें तें आमी नको म्हणटा That because they don't want to
answer, they said, we don't know from where the baptism rite was given. ते जाणा खुनिस्तान आयला ते They knew where the authority was given. स्वर्गांतल्यान आयले म्हणटलो जेजू तुम्ही कित्याक मानून घेवंक ना? If they say if it is come from heaven, they'll ask, Jesus will question them, why you didn't believe about the काही baptism. आमच्या मध्ये कितली जाणां आसा, ह्या जाग्यार आसा, वाटेर आसा, भायर आसा, आमच्या कुटुंबान कितल्या जाणांनी मानून घेवंक ना? Let us ask ourselves, have we believed in this baptism? आणि त्या पासत ते कितें म्हणटा मोगाच्यान मदली वाट काडटा. Then, because they don't want to fall into trouble, this high priest, they take the middle way. पूण देवाचें उतर कितें सांगता? वशीब दारवटो बरो, रून दारवट्यान वयता तो सोमतोच वयतलो म्हणून भितर. हालेलुया. The word of the Lord says the narrow road is the right road and the road which is wide will lead to destruction. ते सांगता खंय ताण आयला ते आमी नको, एका उतरान काबार करून सोडटा. हालेलुया. So they just say we don't know where the right is given. आमचो टायम तसो जावपाचो आसा की आमकां जाय तसो जाल्लो? जाय आमकां? कोणाक जाय आमकां तसो जाल्लो आमचो टायम? हालेलुया. We don't want this type of a situation. जाय आमकां ते भशेन जाल्लें आमच्या जिवितान? नाका न्हू? आमी तयार जावया न्हू? हालेलुया. Let us prepare ourselves and not be in a situation where we also don't know the answer. आनी तेन्ना जेजू तांकां सांगता खंयच्या सतेन हांव हें कोत्ता तें हांव तुमकां तुमकां सांगपाचें म्हाका गरज ना. हालेलुया. And Jesus also says, I will also not tell you in whose authority I am doing this. देवाकूय तो जेजूकूय गरज ना हेंकां सफाई दिवपाची. Jesus doesn't have to give clearance about in whose authority he is doing all this. कित्याक तो ऑथॉरिटीचो धनी जावन आसा. Because he is the authority. तो स्वताचो धनी जावन आसा. He is the authority. सगळो पदवी ताच्या हातीन आसा. हालेलुया. The power and authority is his. आयज आमी कसलीं आयदनां वाचता मोगाच्यान? What type of a vessel are we ते today? भांगाराचें आयदन म्हणटा. हांव भांगारान नेटवलो तितकाच म्हाका पुरो. We call ourselves we are vessel of gold. सिल्वर कितें म्हणटा? हांव सिल्वरान चकचकता तितलेंच म्हाका पुरो. The vessel of silver says, let me shine with my own आनी shine. जेन्ना सुंदर म्हणटा धर्मट्याचेर तो लोंगडो बसून आसलो, And when there was this जो लोंगडो सुंदर धर्मट्याचेर बसून आसलो देव मंदिराच्या दारार, there was a handicap that was sitting on the beautiful gate. आनी जॉन आनी पिटर प्रेयर करूंक वयताले. And when John and Peter went in the temple to pray, त्या लोंगड्यान भिकारान आशा तांकां दाखयली आपल्या नदरेंतल्यान. and this handicapped person said to John and Peter, he wanted something from them. आयज आमी हँडिकॅप आसां गो. Are आयज आमी लोंगडे आसां. we handicapped today? Are we not physical, but are we handicapped? Do we have hands, legs? आमच्या वतनीक जिवितान आमकां लोंगडेपण आसा? हालेलुया. कोणाकूच ना. म्हाका जायते फावटी जाता लोंगडेपण. Do you say that we are handicapped in our spiritual life? आनी तेन्ना ते कितें म्हणटा? तो म्हणटा पळय आमकां पळयता कितें आमकां मेळत काय म्हूण आशेक पळयता. And he sees and he looks up, that handicapped person looks up to Peter and Paul and asks something. आनी तेन्ना ते कितें सांगता ताका? म्हजे लागीं भांगारूय ना. And Peter and John says to this person, this handicapped person, I don't have gold म्हज्या लागीं सिल्वरूय ना. and I don't have silver. जें कितें म्हजें सवय आसा, जें कितें आमचें सवय आसा हांव तें तुका दिता. हालेलुया. And he says to them, what I have, I will give you. कितें म्हणटा? जेजू क्रिस्ताच्या नांवान उठ आनी चलोंक लाग. हालेलुया. And he says, Yes, give them a good word. in the name of Jesus. हालेलुया. म्हज्या लागीं सिल्वरूय ना, आमच्या लागीं सिल्वरूय ना, भांगार ना. He says, I don't have gold, I don't have silver. जेन्ना भांगार आनी सिल्वर जें काम करूंक शकना, Gold and silver, the works that they cannot do, त्या भांगराक आनी सिल्वराक असलो पावर ना. the gold and silver has no power. पूण जेजूच्या नांवान बोर आनी सत्य आसा. प्रेज द लॉर्ड. The हालेलुया. word of the Lord has Yes, give them a good word. Yes. and honor. हालेलुया. कितें म्हणटा? जेजू क्रिस्ताच्या नांवान उठ आनी चलोंक लाग. And he says, in the name of Jesus, get up and walk. आयज मोगाच्यान आमची गिल्टीपण आमी सोडपाची गरज आसा. Today we have to leave
the guilty life of आमचे us. दोघेपण आमी सोडपाची गरज आसा. The fake life that we live, we have to leave it. जे धर्माचे वडील येवन ताका विचारता खंयच्या सत्यान तूं कोत्ताय? And the high priest came and asked Jesus, in whose authority do you do this? हांच्या लागीं कसलीच ऑथॉरिटी ना. And they don't have any authority. हांच्या लागीं कितेंच करूंक जायना. And they know nothing about it. खाली आयदनां वाचूंक लागलीं. They just make noise. आयज आमी वाचता मोगाच्यान. Today we also make आनी noise. भांगर आनी सिल्वर कित्याकूच आमच्या साल्वेशनाक उपकारच्या. प्रेज द लॉर्ड. And gold and silver, the money that the possessions that we have is of no use. हालेलुया. Hallelujah. तर मोगाच्यान आमी देवाक मानता तशी जावया आनी देवाक आमचे वयर सदांच उलोवया. Dear brothers and sisters, let us live life that is pleasing to the Lord. आमी कशे भाशेन देवाचें आयदन जातलें हाचेर आमी चिंतप करुया. Let us learn how can we become a better vessel for the Lord. खंयच्या सायडीक देवाचें उतर म्हज्या जिवितांत उणें आसा तें आमी सोदुया मोगाच्यान. Let us take time and see where do we miss this word of the Lord. तर आमी भांगर आनी रुपें जावन रावूंक सोदचें न्ही मोगाच्यान. हालेलुया. Let us not just run behind to become gold and silver and precious in this world. जे भांगर आनी रुपें आपल्याकूच नटयता, आपल्याकूच दाखयता आनी आपल्याकूच फसयता. हालेलुया. These worldly pleasures, the money, the job that we run after, we are only doing it in this world तें खाय to make us happy. तें सादें आयदन खायतें आयदन दुनियाक आपल्याचें सगळें दिता. हालेलुया. The simple vessel gives honor to the Lord. आनी धोनी ताका चडांत चड वापरता. And if you make this vessel, the Lord will use you. तशें आमी आमकांच करून देवाक घेवया मोगाच्यान. हालेलुया. Let us lift ourselves and give to the Lord and ask Him to mold it. Praise the Lord. Glory to God. Hallelujah. Thank you, Jesus. आता हांव काबार करूंक वयता. हालेलुया. Hallelujah. कितल्या जाणांक मेसेज सोजमोक ना आतां जाणां? We are almost towards the end. Can anyone lift their hand and say, I didn't understand certain Can you things. say that? Can you explain? आनी इम्पॉर्टंट वर्ड जॉन चॅप्टर 3 कितें सांगता पळोवया. Let us take another word of the Lord. The scripture, John 3:3 says, कितें म्हणटा पळोवया. Jesus answered and said to him, most assuredly I say to you, unless one is born again, he cannot see the kingdom of God. हालेलुया. जॉन चॅप्टर 3 तुम्ही सगळ्यांनी घरा बसून वाचपाची गरज आसा. हो आयचो होमवर्क तुमकां. रेडी? Let us all go home today and read John chapter 3. That is our homework for today. आणि जेजून प्रतिपाळ केला हांव तुका सत सांगता वयतान जल्मल्या बगर कोणाच्यान देवाचें राज पळोवंक जायना. हालेलुया. Jesus said, unless you are born again, he cannot enter the kingdom of God. आयज आमी संवसारान आवयच्या कुस्मांतान जल्मान येयला वय न्हू. We all came from the womb of our आमी mother. ह्या संवसाराची मनशां जावन भोंवता वय न्हू. Do we want to become people of this world? पूण आमकां देवाच्या राज्यान भितर सरता जाल्यार आनी एक जल्म घेवपाचो गरज आसा. But to enter the kingdom of God, we have to be born again. त्या पासून जेजू कितें म्हणटा वयतान जल्मल्या बगर कोणाच्यानूच देवाच्या राज्यान भितर सरूंक जायना. हालेलुया. That's why Jesus says, even if you are born again, if you're not born again, you cannot enter the kingdom of God. सॉरी कोणाच्यानूच देवाचें राज पळोवंक जायना. सॉरी. If you're not born again, you cannot see the kingdom of God. आमकां सगळ्यांक भितर सरपाचो हुस्को आसा वयर न्हू. We all want to enter the kingdom सगळ्यांक of हुस्को God. आसा. पूण त्या भितर सरपूच मेळचें ना. He says we all want to enter the kingdom of God. देवाचें राज पळोवंकूच जावचें ना. But कित्याक if we are not born again, we cannot see the kingdom of God. आमी क्रिस्तांव न्हय. Why can't we enter? Are we not Christian? आमी इगर्जेक वचना. Do we not go to the churches? आमी बायबल वाचिना. Do we not read the word of God? Why can't we enter the kingdom of सगळ्या God? धर्माचें केलां मोगाच्यान. We all do what we are told to the. सगळ्यांनी रिलिजनाचें केलां. हालेलुया. रिलिजन आमकां स्वर्गार वचचो ना मोगाच्यान. प्रेज द लॉर्ड. We all have grown up according to the laws of the church. आमी रिलेशन जोडपाची गरज आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. But we have not established that relation of ours with Jesus. तर आमकां देवा सगळें जर रिलेशन जोडूंक जाय जाल्यार देवाचें उतर आमी पाळूंक जाय. If we need to have a relation with this Lord of ours, we need
to learn the word of the Lord. आमकां सोंपया सोंपया म्हणून देवाच्या राज्यांत भितर सरोंक मेळचें ना. If we only say, Lord, Lord, we will not enter the kingdom of God. आमची बेश्टी बडाई कित्याक ह्या संवसारांत? आमची बडाई कित्याक ह्या संवसारांत? Why do we show off in this world? भांगार आपलो शो दाखयता, Gold shows its value, रुपया आपले शो दाखयता, silver shows its value, आनी आमचे सोय कितें आसा ताचेरूय आमी शो दाखयता. and what we have, all the money, all the riches, and we show off. पूण with that. अदम्याचें कितें जातलें मोगाच्यान? हालेलुया. But what about our spiritual life? What will happen to our spirit? कसलें आयकण हांव जावंक सोदतां. हालेलुया. What type of a vessel do we want to become? Praise the Lord. Glory to God. Thank you, Change my Jesus. heart, okay? मागीर हालेलुया. मोगाच्यान देवाचें उतर तुमी आयकलें न्हू? आयकलें Brothers सगळ्यांनी. and sisters, have you listened to this word of God which is just preached? आता मानून घेवपाचें ना घेवपाची तुजी जबाबदारी, तुमची जबाबदारी. बरोबर? God always gives us choices, and today it's your choice to listen and to follow this word. जेजून सांगता जेन्ना तर वॉटर बॅप्टिझम स्वर्गांतल्यान येयलें जाल्यार तुमी कित्याक मानूंक ना तें भियेले. If the water baptism is given by heaven, why did you believe? म्हणजे क्लॅरिटी मेळ्ळी वॉटर बॅप्टिझम स्वर्गांतल्यान म्हणून. Is it clarified that the water baptism is from heaven? Do you all agree? हांव कोणाकूच हट करूंक सोदिना. We don't want to hurt anybody. कोणें हट करून घेवचें ना, पूण सब तें सब म्हज्यान लिपोवंकूय जायना. But do not get hurt, but this is the truth. आमी भुरग्यापणान जो बाप्तिस्म दिला आवय बापाय तो धर्माचो बाप्तिस्म जावं आसा मोगाच्यान. When we were given baptism, when we were small, it was through the church laws. त्या बाप्तिस्माक आनी ह्या बाप्तिस्माक देवाच्या उतरा वरवीं कनेक्टिंग ना. हालेलुया. But this baptism that we want to become born again is only after you understand the word of the तें Lord. जावन आसा धर्माचें आनी मनशाक पळोवपाचें. That baptism is religion. The baptism that we had taken when we were young is of the religion. And water baptism is truth. And the water baptism that we now, after understanding the word, is the truth. Jesus is truth. Jesus is the truth. हालेलुया. जायते फावटी मोगाच्यान वॉटर बॅप्टिझमाची खबर काडली न्हू. ना ना टायम आहा न्हू मागीर पळोवया. टायम आहा. सगळ्याक टायम आहा. एका टायम आहा मागीर पळोवया. When the water baptism is spoken about, we just take it very lightly and we'll say, there is a lot of time, we will think about it. वॉटर बॅप्टिझम लास्ट न्हू मोगाच्यान. Water baptism is not the last option. वॉटर बॅप्टिझम इज फर्स्ट पयलें. हालेलुया. Water baptism is the first and the most important option in our life. जेन्ना तुमी वॉटर बॅप्टिझम घेतकच तुमच्या जिवितांत कसो बदल जाता तो पळयात. संवसाराक तो कळचो ना पूण तुमकां कळटलो. हालेलुया. When you take this water baptism, because you now have the understanding of the word of God, you will see what changes this baptism will bring in your life. वॉटर बॅप्टिझमांतल्यान देव म्हाका तुका नितळ करता. प्रेज द लॉर्ड. Through this water baptism, God purifies our mind, our body, our soul, everything. वॉटर बॅप्टिझम म्हणजे देव तुका म्हाका सेपरेट करता. हालेलुया. Through water baptism, God separates us, each one of us. ह्या संवसारान आमी आसा मोगाच्यान संवसारा प्रमाणे चलपाक. In this world, we will live according to the world. त्या पासून देव आमकां सेपरेट करता. आपल्या मोगाची करता. आपल्या उतरा प्रमाणे चलपाक. So God, through the word of God, separates us through this water baptism and makes us sanctified. देवाच्या मानाक आनी देवाच्या कामाक आमी उपकारता तसली जावपाक. प्रेज द लॉर्ड. To be honored and to be valued in the eyes of the Lord. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. Hallelujah. कितल्या जाणांक खबर आहा अब्रामाचे जेकोबाचे दोग पूत म्हणून कितल्या जाणांक खबर आहा? Do you know that Jacob had 2 sons? हालेलुया. जेकोबा Do you know इसाकाचे कितले पूत कितल्या जाणांक खबर आहा? खबर ना? Do you know the sons of Isaac? इसाकाचे दोग पूत एसाव आनी जेकोब. करेक्ट? तर एसावान कितें केलें? Isaac कोणतो सांग न्हू? आयझॅक अब्रामाचो पूत. Abraham ओके. son. तर एसावान आपलो जल्माचो हक पिड्यार उडयलो. कित्याक? हालेलुया.
the son of Isaac, the elder Esau lost his birthright. Esau gave his birthright. कित्याक तो लॉस जालो मोगाच्यान? Why did he lose this birthright? एका पोटाच्या भुकेक एक बोल सोपाक दाळीच्या सोपाक. Because he was very hungry and he just wanted to eat this food, and he gave away his birthright for the bowl of soup. इतले लाचारपण ताच्या सवय जालें एका जेवणाच्या बोलाक जेवणाक लागून ताणें आपलो बर्थरायट जल्माचो हक उडयलो. Because of just the simple food, because of food, sometimes hunger makes you lose your birthright. तो वॉटर बॅप्टिझम आसा आमचो बर्थरायट. हालेलुया. Water baptism is our birthright. जेन्ना तूं वॉटर बॅप्टिझम जाता देवाचो पूत आनी देवाची धूव जाता. प्रेज द लॉर्ड. Now that you have an understanding of the word of God through this water baptism, when you take it after understanding, you become the children of the Lord. कितल्या जाणां खुशी आहा रायट आपलो घेवंक आनी कितल्या जाणां खुशी आहा रायट आपलो वगडावपाक. कितल्या जाणां आपल्या काडा. It's a choice. God doesn't कितल्या जाणां खुशी आहा रायट who घेवपाक. wants to take it. तुझा रायट. It is तुझा just, रायट. it is तुका नाका a तुझा रायट नाका. तुका नाका तुझा रायट नाका. तुका नाका जाल्यार हात वर काड तूं. जाल्यार नाका जाल्यार उबी राव. It is not a force. Hallelujah. Water baptism is just the word of the Lord. देवाच्या रायट तुका नाका. तुझा रायट तुका नाका. हालेलुया. थोड्या कन्फ्युजन जाल्लें आसा. ह्या मेसेजीक कन्फ्युजन जाल्लें आसा. पूण कितें आसता परतून आयकय युट्यूबाचेर आसतली. हालेलुया. To get a better understanding of this message, go and listen on the YouTube again. हालेलुया. Hallelujah. तर ह्या सामा सारके आमी जावचे न्ही मोगाच्यान. Let us not become like Esau. थोडेशे गरजोंक लागून ह्या धर्माच्या आशेक लागून आमी आमचो बर्थरायट वगडावचो न्ही मोगाच्यान. Just for small worldly things, just for food, just for bowl of soup, let us not give away our birthright. धर्माच्या आशेक, धर्माच्या आशेक, रिलिजनाच्या आशेक. Because of religion, because of the fear of the religion, let us not give away this birthright of becoming. म्हणटल्यार तुका वॉटर बॅप्टिझम घेतला तुका इगर्जेन येवंक नाका. तुका शिंतोरीक करूंक नाका. असलें उलोवप चलतलें. हालेलुया. Some people have a very misconcept of this water baptism. They say you are not allowed. We will not bury you in this cemetery. My Jesus give me authority. Hallelujah. My Jesus give me authority. Hallelujah. The Lord has given us authority. Hallelujah. जेन्ना आमी आमची ऑथॉरिटी उडयता मोगाच्यान आमी खाली येता. When we speak with authority, we don't become empty vessels. Hallelujah. Hallelujah. तो जेन्ना आमकां मानाचें आयदन जावंक जाय When we want to become a precious vessel, तो दुनियाची खुशी आमी पाळूंक जाय. let us follow the word of the Lord. Let us do His will. कित्याक आमी फाटीं सरता मोगाच्यान? Why do we step back? कसल्या कारणां लागून आमी फाटीं सरता? What is the reason to take a step back? लास्ट उतर घेता. लास्ट वर्ड घेता. Let's take the last word of the Lord. तूं घेवंक वचनाका. हांव तुका दाखयता. Acts chapter 16:31 कितें म्हणटा? Acts chapter 16:31 कितें सांगता? हालेलुया. तुज्या घरांत एक तर साल्वार जायत आतां बराबर तुजो साल्वार जातलो. प्रेज द लॉर्ड. The word of the Lord says, if one of the member is saved, the entire family is saved. कितल्या जाणांक तुमच्या घराबे साल्वार करपाची खुशी आसा? How many of you all want to save your कितल्या जाणांक family? तुज्या घराबे तो साल्वार करपाची खुशी आसा? हालेलुया. How many of you all want to save हे your म्हजें family? उतर न्ही मोगाच्यान, हे देवाचें उतर. The Lord, this is not the word of pastor, this is the word of the Lord. It is written. कितें म्हणटा? तुज्या घरान एकलो तो साल्वार जालो, तुजो आतलो घराबो साल्वार जातलो. And the word of the Lord says, if one of the family member is saved, the entire family is saved. तर आमकां साल्वार जावंक नाका जाल्यार आमचो घराबो कसो साल्वार जातलो मोगाच्यान? So if we only don't want to save Hallelujah. ourselves, how can we save? कितलोय काय मातशी? हालेलुया. बरें जाल्लें तूं म्हाका हिंगा यो. यो. Jesus. हालेलुया. यो. हांव धरता तुका. तुवें वॉटर बॅप्टिझम घेतलो? खूंय घेतलो? कुयट घेतलो. पास्टर विन्सेंट चर्ची घेतलो. एलएम चर्ची घेतलो. बीच चर्ची. तुवें घेतलो न्हू? तुका कोणें भायर उडयलें घरांतलें? तुका धर्माचें म्हणून भायर उडयलें? तुका देवान कितें म्हणून केलें? देवान कितें बरें केलां तुजें साठी? केलां न्हू? इस्रायेलांनी वचून प्रेज गॉड. पळय
ही जावन आसा देवाची, ही जावन आसा गोवाची देवाक वयता आनी ह्याच चर्चीन कोयट तिणें घेतला कळ्ळें ना? कितें वायट जालां तुका? तुज्या भुरग्याचें कितें वायट जालां? भुरगें बरें आहा? ती सांग जर देवा कडेन ते ताळयो मारप. हालेलुया. देव बरें करूं. हालेलुया. तर मगाच्यान आमी तयार जावपाची गरज आसा. आमी भिल्यार तितलें पुरो. हालेलुया. We should not fear anymore. Let us prepare ourselves. आमी भिरांत काडून उडोवया. हालेलुया. If you have any questions, you can always refer to the word of God. This is not of our own mouth. This is from the word of the Lord that is being preached. आयज पासून मगाच्यान आमी संवसाराचें आयकलां, धर्माचें आयकलां. आयकात. Till today we have just followed the religion, listened to whatever they have said. आयकुपाक कांय कठीण ना. There is no problem to listen. पूण देवाचें उतर कितें सांगता तें करता. प्रेज द लॉर्ड. But also read the word of the Lord and have an understanding for your own self. आता एक आमी सॉंग घेवया. Let us all stand up as we sing. Let us all stand up. सगळीं उबी रावया. And let us confess our... Hallelujah. Thank you, Jesus. Jesus सगळें आमी आमकां चेंज करून आमच्या खातीर Hallelujah. Yo,